मायेमोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. 21 जूनाक गोंयभर मनयलो आंतरराष्ट्रीय योग दीस. भलायकेची जतनाय घेवपाचेर योग शिक्षकांचो भर. शेवटाक पांजऱ्यांत सांपडले माणगे. सुण्या माजरांक खावंक लागिल्ल्यान दिवचल व्हाळशे पातळिल्लो भंय. थळाव्यांनी घेतलो सुटकेचो स्वास. शुक्रारा आनी शेनवारा आयएमडीचो ऑरेंज अलर्ट. जाल्यार आयतारा खातीर जाहीर केला रेड अलर्ट. घसघसून पडटलो पावस. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. नाक दामले काय तोंड उक्तें करचेंच पडटा. पीडब्ल्यूडीच्या कामांनी चडशे खेपो हाचो अणभव येता. बारशा रस्तो अशीर आसा. तो जाग्यार पडपाक 5 जाणांक बळी वचचे पडले. मिडियान अवतिकाय दाखोवन दिवची पडली. त्या उपरांत आतां सरकारी यंत्रणा जागी जाल्यात. बारशा रस्तो रुंद करपाक लागल्यात. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. काणकोण तालुक्यांतल्यान जेन्ना आमी मडगांवच्या दिशेन वयता त्या वेळाचेर करमल घाट क्रॉस केले उपरांत आमकां बारशें गांव मेळटा. आनी ह्या बारशा गांवाक जेन्ना आमी पावता त्या वेळाचेर दोनी सायडीन शेत आसा आनी रस्तो सामको अरुंद आशिल्ल्या कारणान जेन्ना केन्ना 2 गाडयो एकामेकाक सायड दिता त्या वेळाचेर ह्या सायडीन शेताक गाडयो पडटाल्यो. जवळ जवळ हांगासर 4 ते 5 जाण एक्सिडेंटान मेले अशी आमकां म्हायती मेळिल्ली. हालींच पयलीं व्हडली पायपाची गाडी पडिल्ली, ताच्या पयलीं काजिब्याची गाडी पडिल्ली. अशा तरेन हांगासर सातत्यान अपघात जाता. आनीक जेन्ना जेन्ना अपघात जाता तेन्ना तेन्ना मिडियांतल्यान हो विशय हायलायट जाता. आनीक जेन्ना विशय मिडियांतल्यान हायलायट जालो त्या वेळाचेर गव्हर्मेंटाक आतां खंय तरी जाग आयला आनी ही जी रस्त्याची एक जी बाजू आशिल्ली आनीक थंयसर जो रोड शोल्डराचो जो इशू आशिल्लो आनी सुमार 1 मिटर सुमार धड आनी कड अशी जी आशिल्ली तें सिट्युएशन आतां बांदपा खातीर तांच्यांनी आतां काम सुरू केल्लेलें आसा. खरें म्हटल्यार हांगा जो एक्सिडेंट जाता ताचे फाटल्यान हो रस्तो अरुंद आसा एक गजाल. जाल्यार हांगासरल्यान उजव्या दिशेन जें दिसता थंयसर दोनी सायडीक उदका खातीर पायप घातिल्लो आसा आनी तो रस्त्याक सामको तेंकून आशिल्ल्या कारणाक लागून थंयसर सामको जो रोड शोल्डराचो मोठो इशू आसा. खरें म्हटल्यार तो जो पयलींचो पॅटर्न आसा तो मातसो चेंज करून 2-1 फुटाचे पायप जरी स्ट्रेट घातले जाल्यार तो प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक शकता. दुसरें आमचें की गव्हर्मेंटाक जेन्ना जॉबाक लागता त्या वेळाचे एक्सपर्ट म्हणून जे इंजिनियर आनी टॅक्निकल मनीस घेता ते खरेंच टॅक्निकली काम करता काय कितें. टॅक्निकली जर काम करता आसत जाल्यार ह्यो गजाल्यो एक्सिडेंटाच्यो एकामेकाक रिलेट आसा काय कितें ही ताची स्टडी कित्याक जायना आनी ताचें स्टडी करून प्रॉपर पद्दतीन कित्याक काम जायना हो मोठो प्रश्न आसा. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार आनी सानिका नागवेकर. दिवचल व्हाळशे शुक्रारा सकाळी माणगे सापडले. रान खात्यान घालून दवरिल्ल्या सापळ्यांत हे 4 फूट लांबायेचे माणगे अडखले. व्हाळशेक एक आतीक तळें आसा. तळ्या देगेर देवस्थानय आसा, तशेंच लोकवस्ती बी.
भुरगे न्हावपाक येतात, बायलां कपडे धुवपाक येतात. ह्या तळ्यांत मानग्यांचो वावर आसा. अदी मदीं दिश्टी पडपाक लागिल्ल्यान लोकां मदीं भंय पातळिल्लो. 2 दिसां आदीं सुण्याचो बळी ह्या मानग्यान घेतलो. रान खात्यान थळाव्या आप वावुरपी संस्थांचे मजतीन पांजरो लायलो. त्या पांजऱ्यात ते काल सापडले. तळ्याचेर मगर येयल्ले आनी 5-6 दीस जाले मगर लोकांक भुरग्यांक दिश्टी पडा व्हडले मगर आसले आनी तेणी कुत्र्याचेर अटॅक केलो. आनी मागीर अटॅक केल्या उपरांत आमी कितें केलें की आमच्या आमदाराक सांगलें. आमदारान रोखडे वयले फॉरेस्टाच्या व्हडल्या मनशांक ऑफिसरांक सांगलें आनी तेंच्यांनी येवन हांगा समजें पळयलें आनी रोखडेच दुसरे दिसा हांगा पिंजरो दवरलो. पिंजरो दवरल्या उपरांत एका दिसा भितर ते मगर पिंजऱ्यान आयज आमकां सकाळीं सापडले. म्हणजे म्हाका दिसता ते राती पडला. आणि हे आमचे सगळे सहकार्य म्हणजे आमचे जे हांगाचे ग्रामस्थ आहा तेंच्या सहकार्यान हें सगळें बरें जालें म्हणून हांव सगळ्यांक मना पासून धन्यवाद म्हणटा. नाही हे कितक्या फुटाचे आसले ते? म्हाका दिसता 1.5 मिटर सुमार लांबीचे हे मगर आसले आनी मोठे मगर आसले. आनी म्हाका दिसता शक्यता आसा की 2 धाकटी ल्हान पेटे आसतले मगराचे अशें दिसता म्हाका. आनी आतां कितें करता भितर तुमी कितें करतले? आमी जर पळयतले आमी एक्सपर्ट जे आसा फॉरेस्टाचे आनी अमृत सिंगाक आपयतले. जर ते मगर जर डेंजरस ना ती भुरगीं धाकटी जाल्यार आमी ते कांय हें करचें ना. तांकां कितें जाल्यार ते जीव जर ते धोकादायक जर आसा जाल्यार आमी तांकां परत फॉरेस्टाच्या मनशांक सांगून पिंजरो लावन धरून व्हरतले. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. 21 जून हो आंतरराष्ट्रीय योग दीस म्हूण मनयतात. भलायकेची जतनाय घेवपाचेर भर दिवपी हो दीस. वर्ल्ड योगा डे निमतान सामान्य लोकां बरोबर आमदार आनी मंत्र्यांनी योगासनां केली. पळोवया गोंयभर मनयिल्ल्या योग दिसाचे कांय खीण. Palms face outwards. Exhale, gently lower your hands. Next we'll move on to the inhale, back to the center. Exhale, twist to the right. योगा कितें आनी कित्याक त्यो सगळ्यो गोश्टी हांव तुमकां सांगना, पूण आयज योगा डे तुमचे बरोबर साजरो करपाक आमी शकले. आमचे डिपार्टमेंट ऑफ WCD, डिपार्टमेंट ऑफ आयुष आनी आमचे हेल्थ डिपार्टमेंट आनी आमचे फ्रेझल अरावजो तेणी वेवस्थीत हे सगळे फुडें हाडून आमकां एक वेगळ्या तरेचें वातावरण आनी तुमचे बरोबर आमकां संदी गावली आयज 10th इंटरनॅशनल योगा डे हो साजरो करपाक. आमी बऱ्यापैकी ते साजरो करया. मॅक्सिमम हेजो बेनिफीट खंयची कंट्री घेवपाक लागलेली आसा. भारताच्या पेक्षा म्हाका दिसता बाकीचे भायले देश हेजो मॅक्सिमम फायदो घेवपाक लागलेलो आसा. कित्याक ही जी योगा आसा ती आमची भारताची संस्कृती आसा, जी संस्कृती आयज आख्खे जगभर पसरलेली आसा. आनी योगा म्हणटात हे सारकें एक मेन जो पार्ट लायफाचो जावन पडलेलो आसा. जशें पयलीं आमी म्हणटाले एक्सरसायज जाय आसली, तशें आयज सगळे एक्सरसायजाच्या निमतान योगा इज द बेस्ट वे फॉर द फिटनेस फॉर द बॉडी. आनी म्हाका दिसता हे आख्खे जगभर हे सगळ्यांनी हेजो बेनिफीट घेतलेलो आसा. त्या निमतान आयज आमी योगा डेच्या आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन आमी आयज ऑर्गनायज केल्लो आसा. योग दिसा निमतान समस्त भारतीय लोकांक आमच्या हार्दिक शुभेच्छा. योग हो आजच्या दिसा आंतरराष्ट्रीय दीस म्हणूनच ना करता, सदीत करचो. जेणे करून कितें आहा जो यंग इंडिया कॉन्सेप्ट जो आमचो भारत देशाचो आहा
तो दवरपाक आजच्या भुरग्यांक मोटिवेट करचें आनी जे आजकाल आमचे 60 क्रॉस केल्ले तांकां सगळ्यांक सदृश्ट दवरपाक म्हणजे हेल्थी दवरपा खातीर हो योग सगळ्यांक मदत करतलो. Without down. Without down. From right up. Every year, the June 21st is considered as International Yoga Day, and the MPA, as per the directives of our Ministry of Port, Shipping and Waterways, we are celebrating these yoga days. Here in our MPA, apart from our employees, योगा आम्ही म्हणटात योगा कोण समाधी म्हणटात कोण आनी कितें म्हणटात तर योगा एक्चुअली खरें म्हटल्यार फक्त एक डिसिप्लीन आमच्या लायफान जे डिसिप्लीन आसा पळय जे कितें आमी डिसिप्लीन वे करतात जे करपाचें तें तेका योगा म्हणटात. योगा इज अ डिसिप्लीन ऑफ लायफ, नथींग एल्स. आनी योगा जर करीत जाल्यार न्हू आमच्या शरिराचे कसलोय रोग दूर जावंक शकता. आम्ही देवी न्हाता पण भितरल्यान आम्ही केन्ना न्हायना. तर जो प्राणायाम केल्यानंतर सगळे भितरले सिस्टम सारखे जाता आणि आमकां जे रोगराई आसा डायबिटीज जो कॉमन आता जवळजवळ 50% इंडियातल्या लोकांका डायबिटीज आसा. गोंयांत सुद्धा तोच रेट आसा. सो डायबिटीक बरें जावपा खातीर प्रिवेंशना खातीर योगा इज द बेस्ट वे. जे आमचे पोंडा मंडळ आसा हे एवरी इयर आमी ऑर्गनायज करता जेणे करून एक मेसेज दिवपा अवेरनेस करपा खातीर की तुमी योगा करचे आनी आपले जो हे आसा जीवन आसा एकदम बरें दवरचें आनी बॉडी फीट दवरची, मेंटली फीट दवरचें. आनी म्हाका दिसता हेज्या खातीर आज आमी सकाळी 6 सुमार कुर्तकर नगरी हांगा आयले आनी हांगा खूब लोकांचो प्रतिसाद मेळ्ळो आनी पतंजली योगपीठ तेंचे प्रतिशत हांगा आशिल्ले आनी हो बरो योग आज जालो आनी म्हाका दिसता आनी खूब बरो प्रतिसाद मेळना कारणान लोकांक सुद्दां अवेरनेस आयला की योगाचें म्हत्व कितें तें. आयज जो 10वो जागतीक योग दिन मनयलो वता. योग आयज हांगासर आमकां प्रशिक्षक लाभलेले आहेत आणि योगा संदर्भात आमकां माहिती दिली, सगळ्यांक जागृती करून दिली. आयज आमी पळयता स्वस्थ रावपा खातीर योग कितलो इम्पॉर्टंट आसा आनी त्या खातीर आमी भारतीय जनता पार्टीन हो फुडाकार घेवन ह्या मतदारसंघाचो आयज हो कार्यक्रम केल्लो आसा आनी आयज लोकांक सारकी आनी सगळ्यांनी योगा करचो आनी स्वस्थ रावचो. श्वास बाहेर काढा पहिली बरा चौपन चिक्का पाव. आमचे प्राणायाम करून तो खूप कमी जाता नाजाल्यार लायक इट कॅन इवन डिसअपियर तुका परत तो जायना एलर्जीक रायनायटीस. त्या खातीर आमी सगळ्यांनी एटलिस्ट आमच्या डेली लायफात एक 10 मिनटां तरी सेपरेट काडून एक प्राणायाम तरी आमी आमच्या स्वता खातीर करपाक जाय. कित्याक आमची आतां लायफस्टायल खूब डिफरंट जाल्या. पयलीं लोकांची लायफस्टायल बरी आसताली, ते काम करताले, कितें हार्डवर्क आसताली. आतां आमची फकत सिडेंटरी लायफस्टायल. एक तर आमी फोनार बसून रावतात नाजाल्यार लॅपटॉप नाजाल्यार टीव्ही तसलें करतात आनी जंक फूड. पयलीं लोक कितें आपल्या घरान पिकोवन खाताले, आतां आमी इवन भाजी खाता, फ्रुट्स खाता, ते तितून कितें ना कितें इंजेक्टेबल्स आसतातूच. सो दॅट इज ऑल्सो व्हेरी हार्मफूल फॉर आवर हेल्थ. त्या खातीर आमच्या डेली लायफान योगा नाजाल्यार एक्सरसायज कितें आसप इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. Feel the pressure, okay? I've been in NCC service for almost 17 years, but when I started practicing yoga, you feel so peace, you feel peaceful in your mind, okay? It makes you
more relaxed, to concentrate, especially in your studies. As students, be it in college or in schools, it is very important if you do. For just spend morning or whatever, the best time is to do it in the morning. So if you do it, it is good. Practice. And NCC cadet, of course, NSS as well. I have joined myself as an NSS cadet. NSS student, you call it, right? So, if you practice as a cadet, and you also pass on to other students of your schools. Okay? I have nothing much to say, but my only thing is to motivate you into this. Of this, we are practicing the Ashtanga Yoga. Now, Ashtanga Yoga is introduced by Patanjali, and according to the Patanjali, it is a eightfold path. It says that Yam, Niyam, Asan, Pratyahar, Dharana, Dhyan, Samadhi. So Yam means rules for us. How we are going to? We are going to tell only the truth and truth. We are not going to lie. We are not going to possess more property. Niyam means when you are behaving in the society, how to behave. Asana means you do this asana. Now asana in the four posture. Sleeping, okay, prone, lying posture, spine lying posture, sitting posture, and the standing posture. You do this asana. When you do this asana, our body becomes light, very light, and you become energetic, very energetic. Okay. Then pranayam. Pranayam is basically to control our breath, or control over the breathing. Pratyahar, we have the outer, external world and inner world. So Pratyahar connect between your external world and the internal world. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. मांद्रे हरमल बॉर्डरीर कोयर उडयतात हे गोवा 365च्या कॅमेरान दाखोवन दिल्ले. थळावे पंचायतीन दखल घेत कोयर नितळ केलो लेगीत, पूण परत यो रे म्हाज्या मागल्या जाला. पंचायतीन आतां खर पावलां उबारची पडटलीं. माझ्या फाटल्यान तुमकां गार्बेज दिसता. हांगासर खूब गार्बेज आसलेली. हो पॉयंट आसा तो मांद्रे आनी हरमल ही बॉर्डर, आनी हांगासर इतलो हे आसलेलो गार्बेज आसलेली की एक गार्बेज स्पॉट व्हडलो जाल्लो आसलेलो. गोवा 365 फाटल्याच विकाक ही हायलायट केल्लेली की हांगासर कोयर उडयता, गार्बेज उडयता, आनी तेच्या उपरांत म्हाका दिसता आमची न्यूज पळोवन म्हाका दिसता हरमल पंचायतीन ही गार्बेज काडलेली, पण फक्त एक बोर्ड लायलेलो आसा. तेच्या पलीकडे हांगासर अशें कांयच अशें ना की CCTV कॅमेरा किंवा एक सेक्युरिटी बसयत जाल्यार हांगासर कोण उडोवंक शकना. पण ते केल्लें कांय ना. फक्त म्हाका दिसता न्यूज पळोवन तेंच्यांनी फक्त ही गार्बेज काडलेली आसा. पण गार्बेज काडून जायना, तर तेजेर उपाय आसपाक जाय. आनी गार्बेज मांद्र्या सायडीनय आसलेली, ती काडपाच्या खातीर मांद्र्या पंचायतीन सेक्युरिटी एक बसयल्लो. एका म्हयन्याक जर सेक्युरिटी बसयत जाल्यार हांगासर कोण गार्बेज उडयना. काडीत जाल्यार हांगासर गार्बेज जायना. पण तो काडिना, कोणी तरी उडयला, तो पळोवन दुसरो उडयता, तो पळोवन तिसरो उडयता. ही बरी काडलेली, सगळी निवळ केल्लेली. आमी 2 आठवडे जाले हेची न्यूज दिल्लेली, आनी तेच्या उपरांत हो काडलेलो. खरोच बरो पठार आसलेलो, पण तेच्या खातीर परत उडोवंक जायना. हेच्या खातीर आनी म्हाका दिसता सोल्युशन नाच कशें दिसता. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकर, समृता खणगांवकर आनी संगीता ओली. राज्यांत घोग्यांनी पावस पडपाक सुरवात जाल्या. IMDन शुक्रारा आनी शेनवारा खातीर ऑरेंज अलर्ट दिला, जाल्यार आयतारा रेड अलर्ट जारी केला. आयतारा घसघशीत पावस पडटलो.
गोंयांत फाटल्या 24 वरांत पावस सामान्या परस चड पडलो. गडगड आनी विजेच्या सांगातान पावसान नेटान हजेरी लायली. फुडले 5 दीस गोंयभर पावस चालूच उरतलो असो अदमास IMDन उक्तायला. 24 जून मेरेन कांय सुवातांनी घोग्यांनी पावस पडूं येता. आयचे चडावत आनी उणें तापमान 31 डिग्री सेल्सियस आनी 25 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. शुक्रार शेनवारा ऑरेंज अलर्ट, आयतारा खातीर रेड अलर्ट. शुक्रारचे तापमान 31 डिग्री सेल्सियस आनी 25 डिग्री सेल्सियस. नुस्तेमारांक शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.